पागेल मारून नुस्तें तेन्ना ड्राय सुंगटां बीन आमचे कडेन खूब आसता बट बुराट्याचे पळय सुके आनी आतां घरा येयला हावडे आनी आतां जेवन म्हाका ते NGO कडेन न्हू अशें बट ही इज वन ऑफ द रोल मॉडल ऑफ माय लायफ वयता आनी तांकां विथ कंप्युटर सब्जेक्ट गेस्ट माझी फ्रेंड सबस्क्रायबर रिव्ह्यूवर कितें म्हणा तुम्ही हॅलो नाईस मीटिंग यू थँक्यू हॅलो फ्रेंड्स गुड मॉर्निंग वेलकम बॅक टू अ न्यू व्लॉग सो फ्रेंड्स हांव रेडी जाला आनी स्टुडियोन वयता आतां आनी वचपाक लागता म्हणटकच पावस स्टार्ट जाला दिसपाना हांगचे आनी हांव वयर आसा आनी सकयल जर अशें पळयलें न्ही जाल्यार तुमकां दिसता काय खबर ना मावान न्ही पागेल मारून नुस्तें हांगा आमकां सगळें लागीं आसा म्हणल्यार पयलीं मानस करताले आमी आतां मानशेची सद्या बंद आसा कित्याक ती ऑक्शनाक काडटा आनी ती आनी कोणें दिली तेन्ना ड्राय सुंगटां बीन आमचे कडेन खूब आसतालीं आनी खूब जाणां मदीं विचारताय बीन पण आतां अवेलेबल ना इवन दुसऱ्यांनी कोणें घेतला पळय तेंचेय कडेन अवेलेबल ना पूण आमकां अशें लागीं आहा न्हू सो केन्ना केन्ना म्हजो माव वयता एज अ हॉबी पागेल मारता गरयता आनी केन्ना केन्ना हाडटा नुस्तें सो आमकां तें तितल्या पुरतें जाता आनी हरशीं सुद्दां भायलें जर नुस्तें हाडटा मार्केटासून जाल्यार न्हू म्हजो मावूच हाडटा आनी पापा म्हणटा तेका पापाच हाडटा कित्याक सकाळीं तो एवरीडे पणजे वयता तेका भाडें आसता तेजी रिक्षा आसा ती आमी बीन सगळें सामान बी हाडटा पळय ती रिक्षा तितून तो नुस्तेकारां बीन तिजी फिक्स आसा सो तेंकां ते पायता हाडटा मॉर्निंग वयता अर्ली मॉर्निंग बाय 8:30 तो घरा येता सो घरांतल्यान सद्दां तोच नुस्तें हाडटा जशें भुरग्यांक जाय कशें जाय पळय तोच हाडटा नुस्तें आमी हाडपाकूच वचना तोच हाडटा आनी केन्ना केन्ना मदीं असो वयता म्हजो घोवूय केन्नाय वयता लास्ट टायम फ्रेंड्सांनी तुमकां दाखयल्लें नुस्त्याक आमकां हें ना नुस्तें आमकां मेळटा खंयच्याय सिजनान आमकां नुस्तें मेळटा सो हें आशिल्लें सो म्हाका भायर सरतात दिसलें म्हणून तुमकां दाखयलें आनी हें नुस्तें आसा बुराटे बारीक बुराटे आनी ते सामके फ्रेश आसा म्हाका खबर ना सगळीं जाणां खाता ते बारीक नुस्तें आनी तांकां कांटे आसता बट बुराट्याचे पळय सुकेशे अशें म्हळ्यार धबधबीतशे थोडी पळय करता इतली टेस्टी जाता एकूच मात तें उजरोवपाक न्हू तकली उसळटा आनी म्हाजी माय बाबडी उजरयता हांव नुस्तें उजरोवपाचे भानगडीत ना म्हाजे कडेन जायना मोटें कितें आसल्यार उजरता ती उजरता आनी ती करता आतां हें पळोवन खबर ना ती आतां म्हणल्यार तिका हें जाता उजरोवपाक टायम लागता न्हू खावपाक बरें लागता सो हे बुराटे जाय आमचे बुराटे आसतले सो जाल्यार आतां हांव वयता स्टुडियोन मागीर तुमकां दाखयता सो फ्रेंड्स आयज शॉपार तुमकां कितेंच दाखोवना कित्याक गेलें तशें हांव बिजी जालें एक्चुली वयच्या पयलीं मातसो म्हळ्यार वचपाक मातसो म्हाका लेट जालो आनी आयज अपणां येवनासलें नाजाल्यार तें ओपन करता आनी तें आसता शॉपार बट आयज तें येवना हांव शॉपार पावलें तेन्ना म्हजे स्टुडंटूय येयले आनी 2 क्लायंटां येयलीं बॅक टू बॅक सो तांकां एकट्याक बसोवचें पडलें सो तें सगळें करता म्हणल्यार म्हाका आत्तां शूट करपाक मेळूना अपणां आशिल्लें जाल्यार शूट करतलें आसलें आनी आतां घरा येयला हावडे आनी आतां जेवन म्हाका रोखडेंच वचपाचें आतां इवनींग विशाखा आसतलें शॉपार आनी 8:30 हांव मडगांव वचपाचें आसलें म्हटल्यार मातशें मा कडेन वयतलें बट हांव न्हू एक NGOन वयता एवरी वीक हांव वयता वन्स इन अ वीक हें तुमकां हांवें केन्नाच शेअर करूं ना पूण म्हाका केन्ना ना केन्ना शेअर करपाचें आसलें कित्याक तर म्हाजें न्हू तितून म्हणल्यार ते NGO कडेन न्हू अशें खूब एक कनेक्शन खूब आसा म्हाजे चायल्डहूड मेमरीज आसा कित्याक हांवें थंय पयलींच्यान काम केलां तेन्ना हांव स्टुडंट आशिल्लें पळय न्हू हायर सेकंडरी तेन्नाच्यान आनी जे आमचे NGOचे डिरेक्टर आसले ते आतां सद्या ना बट ही इज वन ऑफ द रोल मॉडल ऑफ माय लायफ खरें सांगता एज अ गायड एज अ एडवायजर तेणें म्हाका खूब फुडें काडला आनी आतां हांव अशें फुडें उलयता करता ऑडियन्स फेस करता न्हू ते सराचो बी खूब व्हडलो हात आसा आनी तेंची मिसेस मॅम आमची ती आसा तिका बॉम्बे आसता केन्ना केन्ना हांगा येता तेन्ना मेळटा सो अशें तेणी NGO खूब वर्सां चलयलो खूब काम जातालें तितून बरें काम जालां आनी आतां एक दुसरो सर ते पळयता सो भुरगीं गरीब भुरगीं येता अजून जेंकां म्हळ्यार रेमिडियल क्लासीसा खातीर क्लासीस चालू आसता सो एवरी वीक हांव वन्स इन अ वीक वयता बट म्हाका फुडें आतां सिजनान त्रास जातले वचपाक मेळचें ना अशें दिसता पळोवया कशें जाता तें वयता आनी तांकां विथ कंप्युटर सब्जेक्ट टॅबाचेर बीन तांकां हांव हेल्प करता प्रोजेक्ट बी कशें करप ते तशें हांव तांकां 1-2 वरां म्हजो टायम दिवन येता सो आयज हांव थंय वयतलें आनी हांवें थोडेशे कपडे काडून दवरले कपडे म्हळ्यार अशे ओल्ड क्लोथ्स आनी एक बॅग दवरला एम्प्टी आसा तें म्हाका भरपा जाय आनी थोडे आसा सो निडी भुरगीं आसा पळय न्हू तांकां अशें दिता आमी थंय तांकां यूज जाता मागीर थंय 2 टिचरी आसा ती मागीर डिस्ट्रिब्यूट करता आतां बेगीन म्हाका वचपाक 3:30 आमची आयज तारीखशी आनी एक 2-3 टिचरी ज्यो भायर फिल्डान काम करता तिवूय बीन येता वन्स इन अ मंथ आमी मिटिंगूय घेता मंथ इयरली रिपोर्ट्स बीन सगळें हांव करता आनी ईमेलूय करता आनी कॉपीजूय दिता व्हरून सो दीस इज माय रोल आनी वर्सभर खूब कामां जाता केन्नाय तुमकां दाखयतलें सांजचे आनी एक स्टुडंट येता आतां आयज पावता काय कितें जाता खबर ना तें लागींचें आसा काम सुटून सांजचे येता ते ब्युटिशियन कोर्साक सो तेजें मागीर पळोवया कशें जाता तें सो मागीर दाखयता तुमकां चल
फ्रेंड्स आयज न्हू म्हाका एक बुकींग आसा आनी तें आसा एक बाबूचो फर्स्ट बर्थडे. सो ते बाबूच्या मम्माक मेक ओवर जाय, पार्टी मेकअप, पूण ताका सारको सटल लूक जाय. आनी तो बर्थडे आसा ब्रिटॉना सायड, म्हणजे ब्रिटॉनच्या मातशें मुखार हॉलानूच म्हाका आपयला. तिणें कित्याक डायरेक्ट थंय रेडी केलें जालें म्हणटकूर बरें टायमार रेडी जावंक मेळटलें, नाजाल्यार घरा कडेन मागीर ट्रॅवल कर आनी टायम वेस्ट. सो आनी म्हाकाय मातशें लागीं कित्याक तेंचें घर फुडें आसा आनी एक खोशी सायड दिसता म्हाका. सो ती म्हाजी सबस्क्रायबर व्हिवर मिता, आनी हांवें तिका केन्ना पळोवना आनी आमी मेळूना, जस्ट आमचें कॉन्वर्सेशन जाल्लें फोनाचेर. सो हांव थंय वयतां, तुमकां मातशे ग्लिम्सीस दाखयता ऑर तेजो फायनल लूक दाखयता. चल. सो फ्रेंड्स पळयले आसतले तुमी तेजो बर्थडे मेक ओवर केला तो. एक्चुअली ताका इतलो सटल जाय आसलो की आपल्याले मार्क्स सुद्दां मातशें पार्शली दिसल्यार जाता, म्हळ्यार ते मागीर हायड करपाक लेयर खूब लावचे पडटा न्ही कलर करेक्शनाचे. सो नाका म्हणपाक सारको आपल्याक सटलूच कर. सो ताका सारको नॅचरल लूक दिल्लो हांवें आनी ताका आवडलो बीन. थँक्यू सो मच मिता, म्हाका मुद्दम तुवें आपयलें म्हणून. सो आनी बाबूकय बीन हॅपी बर्थडे. आनी एक तुमकां इल्लोसो व्हिडियो शेअर करता ह्याच व्लॉगान. एक्चुअली कितें जालें फाटल्या तेंपाक एक सबस्क्रायबर व्हिवर येयल्ली जी UK आसता आनी ती थोडे दिसा खातीर गोंयान येयल्ली. सो बेगीन ती थोडे दीस तेजी कितें प्लॅन सगळें काम आशिल्लें, बट तरी सुद्दां न्ही टायम काडून ती सलूनान येयली. कित्याक तिणें म्हाजो ओपनिंगाचो व्लॉग बी पळयल्लो आनी तेन्नाच ती म्हणटाली आपूण येतली आं म्हणून. आनी तेज्या पयलीं म्हाजें हें सलून बी ओपन करच्या पयलीं बऱ्या पयलीं तिका आनी तिजे चलयेक हांवें मेकअपाच्यो सर्विसीस बी दिल्ल्यो. तेन्नाय ती येयल्ली काजरा खातीर, फॅमिलीचे काजार आसले. आनी हें आतां म्हळ्यार हांव मेळयल्याक हें सेकेंड टायम आतां ती येतली, सेकेंड टायम आतां ती येयल्या. आनी तिका हांव तिका थोड्योश्यो सर्विसीस जाय फेसाच्यो मातश्यो आनी हेराच्यो. सो ते हेराचे आसा कितें तें मातशें दाखयतलें, तिका मेळयता आनी तिका स्पेशल थँक्स. मुद्दम विजीट करपाक येयली सांताक्रूजच्यान. सो तो एड करता, तो पळया तुमी. चला. एज एक स्पेशल क्लायंट गेस्ट म्हजी फ्रेंड सबस्क्रायबर व्हिवर कितेंय म्हणा तुमी, सो येवपाची आसली आनी ती आसता UK भायर. आनी लास्ट टायम जेन्ना ती येयल्ली तेन्ना तेंचो मेक ओवर केल्लो तिजे चलयेचो. तुमी व्हिडिओ पळयलो आसतलो, बट तुमकां कोण ती कळचें ना. बट आतां ती म्हाज्या मुद्दम सलूनान विजीट करपाक येयल्या. थोडेशे सर्विसीस तिका जाय आनी थोड्या दिसा खातीर येयल्या, ताका लागून सारकी गडबड आसा. सो हांव उमेदीन तिका तुमकां मेळयता. आनी ती आसा आमची मॅम रोजी फेर्नांडीस. सो ही आसा सांताक्रूजची आनी आसता ती UK. Hello, nice meeting you. Thank you. सो तेणे व्हिडिओचेर पयलें ओपनिंग आनी म्हाका विश बी केली थ्रू मेसेजीस. आनी म्हाका म्हणलें की आपूण तेन्ना येतलीच, पण ती येयलीच. थोड्या दिसा खातीर येवन इतले गडबडीन सुद्दां ती येयली म्हाका मेळपाक. सो थँक्यू आनी वेलकम टू इल्लोसो सलून. Nice. Very nice. सो तिका मातशे सर्विसीस कितें जाय ते दिता. कित्याक तिवूय बी हरी आसा, तिका रोखडी वचपाक जाय आनी मेळटा तुमकां मेळटा.
फिनिश म्हळ्यार कंप्लीट जाल्यो सर्विसीस कितें आसल्यो त्यो म्हाका टायम लागलो बरोच. आतां मॅम भायर सरतली सो आय होप. आनी मदीं 2 फावटी लायट गेली सो वाज येयलो गेलो बट रोखडी येयली ती. सो हांव थँक्यू म्हणटा तुमी मुद्दम टायम काडून येयली. एक्चुअली बिझी शेड्यूल आसा. आतां सुद्दां वचून एक फंक्शन आसा आनी कितलीं कामां आसा. सो थँक्यू सो मच. Welcome. I'm so happy to come to meet you. And nice service. Very good service. Thank you so much. आणि आसराक खूप रिगार्ड्स धाडल्या. सरिता फ्रांसिसाक. Sarita Francis माझे यांनी. And for the baby also. And thank you so much, Sonia. May God bless you and your family. Thank you. सो केन्ना नेक्स्ट टायम येयली Next time. Yeah, sure. सुशेगाद मेळ्यात मातशें. Thank you so much. सो चलात तर. सो ही आशिल्ली आमची सबस्क्रायबर मॅम रोजी फर्नांडीस. आनी अशी खुबशीं जाणां तुमी पळयलां आसतलें खुबशीं जाणां मुद्दम म्हाका कॉल करता मेसेज करता येता हांगा. सो थँक्यू सो मच तुमकां इतलो तुमी मोग आपलेपण दिता म्हणून. आनीकूय व्ह्युवर्स आसा जी UKच्यान आमचें चॅनल पळयता बोथ म्हाजेय बीन सरिताचेय बीन म्हाका स्पेशली सांगता ती आमी तुजें पळयता सरिताचें पळयता बाय कशें आसा. ईच एंड एवरी पर्सन म्हाका विचारता बायची खबर घेता आसरा बायची म्हाज्या भुरग्यांची खबर घेता. सो इतले तुमचे आमच्या खातीर मोग आसा म्हणून थँक्यू सो मच. जी कमेंट करपाक पावना अशी खूब जाणां आसा जी कमेंट करपाक पावना पूण पळोवन तांकां खूब लायक जाता आमचे विडियोज म्हळ्यार आमचे सगळे अशें पळोवन बरें दिसता तांकां. आनी गोंयचें आमकां कितें कितें पळोवपाक मेळटा आमी थंय आसून. सो आमी मिस करता गोवाक. सो आमकां कितें कितें प्लेसीस बी थोडे पळोवपाक मेळटा. सो गोवन कपल चॅनलाचे थ्रू पळोवपाक मेळटा. सो आमकां मागीर बरें दिसता गोंयान आसा कशें दिसता अशें बीन म्हाका येयलें म्हणटकूच सांगता. सो जी पळयता कमेंट बी करपाक पावना तांकां सुद्दां थँक्यू तुमी पळयता म्हणून. आनी सगळीं जाणां अशी आनी कोणी कमेंट करता जाल्यार न्हू गॉड ब्लेस यू एंड युअर फॅमिली अशें म्हणटा. सो तुमकांय बीन गॉड ब्लेस यू टू. थँक्यू सो मच. चला तर फ्रेंड्स व्हिडिओ हांगाच एंड करता. मेळया आमी फुडल्या व्हिडिओ. इतले म्हणसर बाय.